Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. विधिमंडळ, न्यायपालिका, प्रशासन आणि पत्रकारिता या चार खांब्याचेर देशातली लोकशाय तिगल्या. देशात आणि राज्यात चलपी सरकार हाचे संविधान मार्गदर्शक तत्वां घालून दिल्यात, पण ह्या संविधानाक तत्वाची जापसालदारकी ही फक्त सरकारचीच न्हय, तर ती सगळ्या समाज वेवस्थेची जावन आसा. भिन्न मताचो आदर करप, कायद्याचें पालन करप, आपल्या अधिकाराची तशीच कर्तव्याची जाणीव दवरप, देश एकसंध दवरपाक कार्य करप हे तुमचें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य जावन आसा. आयज सहज आडेकडेन नदर मारिल्ल्यान ही देश विघातक शक्ती आमच्या समाजा भितर संभ्रम निर्माण करून देशाचो युवा आणि शेतकऱ्यांची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करीत आसा. देशाच्या जनशक्ती आणि युवा शक्ती हांचे आदर्श स्वामी विवेकानंद आणि नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांच्या सारख्या थोर राष्ट्रपुरुषाक, कितलेशाच राष्ट्रपुरुषांक हांव आज नमन करता, वंदन करता. ताचें जिवीत आमच्या अगणीत पिळगेक प्रेरणा दीत रावतलें. प्रधानमंत्री मोदीजी हांणी नेताजीच्या जन्मदिसाक पराक्रम दिवस म्हणून साजरो करपाचो थारोवन एक ऐतिहासीक निर्णय घेतलो. तेंची सदांच यंग भुरग्यांक सपोर्ट करपाचें हें आसा आनी आयज तेजो रिजल्ट. हांव हें 2005सावन काम करता, पोर्टेबल टॉयलेट्स, क्लिनींग आनी वेस्ट मॅनेजमेंट. सो आज हें रेकोगनायझेशन करपाक it's a very big gift for me. आनी खरेंच आमचें हें सर्टिफिकेशन मेळपाक म्हाका मिन्स आनीक उर्बा आनी अशेंच यंग यंग भुरग्यांनी फुडें येवन कितें तरी इनिशिएटीव घेवन करचें आमचे स्टेटीक लागून.